Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां लास्ट असेंब्ली हातून मनसून हातून आमी मागणी केल्ली की आमचे फ्यूज कॉल ऑफिस जे आसा ते खूब वायट अवस्थेन आसा आनी तें बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचें म्हणून कित्याक थंय सगळें मेजर हें आशिल्लें आनी हालींच 15 दिसां फाटल्यान तें रेडी जालें आनी त्या खातीर हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक बरें काम आमच्या वास्को भितर जालें. बकेट क्रेना खातीरूय बकेट माउंटेड क्रेना खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की ताणें केलें. उदोळ उलयता आसतना सगळ्यांनीच म्हणजे इवन ऑपोजिशन MLA सगळे हॅपी आशिल्ले की हांच्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर कामां जालीं म्हणून. आमच्या रुलिंगान तर आशिल्लेच, कोणें सांगलें 70 विरेशान तर सांगलें 100% आपलें काम कंप्लीट जालें म्हणून. सो म्हाका दिसता असो पयलो मंत्री आसतलो जाका ऑपोजिशना कडल्यान पसून फूल इतली तुस्त मेळटा आनी रुलिंगा कडल्यान मेळटा, म्हणजे दाखोवन दिता की आमचो खरोखरच सरकार जो आसा सो सगळ्यांक फुडें घेवन वता आनी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास जाचेर आमी काम करता तें खरें जाता म्हणून. हें उलयता आसतना आतां वास्कोकारूच खंय तरी कमी पडले काय कितें अशें म्हाका एकदां प्रश्न पडटा. कित्याक वास्को भितर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरवात जालां पूण 2023 जे एक सिटी एरियाच तांणी हातान घेतिल्ली करपा खातीर ती 2 वर्सां कंप्लीट जावपा आयली तरी पूण तें कंप्लीट जायना. LT लायनी अजून पर्यंत डेवलप जायना. HT लायन तर तश्योच आसा अजून, ताजो एस्टिमेट रेडी आसा तो एप्रूव कित्याक जायना तोय कळना. पूण ह्यो ज्यो मेन म्हाका तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जालें म्हणून म्हाका कसलेंच वायट दिसना, पूण वास्कोकारांकूय एक न्याय दिवचो आनी जे आमकां 30-40 वर्सां आमी फाटीं पडल्या ती भरपाई करपा एटलिस्ट थोडे तरी एक 30-40% तरी काम मंत्र्यान करून दिवचें. म्हाका याद जाता पयलेच जेन्ना सिटींग आशिल्लें तेन्ना आश्वासन दिल्लें की वास्को भितरलें पुराय अंडरग्रावंड केबलिंग आपूण तुका 5 वर्सांच्या अखेर करून दिता म्हणून. आतां 1.5 वर्स उरलां आनी तरी सुद्दां म्हजो विश्वास तितलोच तांचेर आसा की ह्या 1.5 वर्सां भितर पसून जे मेजर आमची कामां आसा ते करून दितले म्हणून. आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन विनंती करता ही जी आमची हर्बर स्टेशना वयल्यान म्हणजे आमचो मांगरातलो फिडर आनी सिटी फिडर आसा ते अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. कदंबा वयल्यान जे सिटी फिडर चर्च फिडर हांकां आनी न्यू वाडे फिडर हाका जे हे वतात तें बी अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. आनी तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता मेजर 98% फ्लक्च्युएशन जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीचे जे प्रॉब्लेम्स आसतले ते सॉल्व जावपाक शकता. नाजाल्यार हे सपोज प्रायोरिटीचेर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ते प्रॉब्लेम परत पर्सिस्ट जातले. सो मंत्र्यां कडेन विनंती करता तुमी प्रायोरिटायज करता आसतना ह्यो एरियाज पयल्यो प्रायोरिटायज करच्यो. हें अंडरग्रावंड केबलिंग करपा खातीर पयलें घेवचें जेणे करून एटलिस्ट 1.5-2 वर्सां भितर हे पार्ट तरी कंप्लीट जावन वास्को भितर चड पावराचे प्रॉब्लेम्स आसपाना. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन डिमांड करता की हे तांणी प्रायोरिटीचेर घेवचें आनी हाजेर म्हाका एक उत्तरूय ताणें दिवचें की आमी खंयचें घेता नाजाल्यार ह्या 2 वर्सां भितर खंयचें प्रायोरिटायज करून आमी कंप्लीट करता. ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी एक मागणी आसा की 33 kVची जी केबल येता वेर्णासून मुर्मुगांव 1 आनी मुर्मुगांव 2 ही म्हाका दिसता एक स्पेर केबल आमी करपाची गरज आसा. कित्याक एका केबलाक खंय पंक्चर जालो जाल्यार म्हाका दिसता ते शिफ्टिंग करता सांकवाळसून पावर घे ते ट्रान्सफर कर हाका खूब टायम वता. आनी हे कित्याक गरज पडला की जेन्ना कुट्टाळे ब्रिजाचें काम चलतालें तेन्ना त्या ब्रिजाचेर काम चलता आसतना खूब कडेन हो केबल जो आसा डॅमेज जाल्लो आसा पंक्चर जाल्लो आसा आनी परत जेन्ना हें जाता तेन्ना शिफ्टिंगाच्या टायमाक खूब टायम वता. आनी त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की आनी एक एस्टिमेट करून हो स्पेर केबल जो आसा तो इमिडिएटली तो हें करचो पावर सप्लाय इम्प्रूव करपाच्या दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव चड व्हडलें हें दिना पूण हे 2 विशय जे आशिल्ले आमचे खूब म्हत्वाचे आशिल्ले. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग आज सगळ्याच कडेन जेन्ना जाता वास्कोकार आमकांय विचारता आमच्या हातून स्लो कित्याक. सो मंत्र्यान ताजेर लक्ष दिवचें. आनी एक आशिल्लें की तुमी केबल बरें वापरल्या तुमचें सगळें मटेरियल बरें आसा पूण वर्क एग्जिक्युशन जो कॉन्ट्रॅक्टर करता इज अ बीट फॉल्टी. आनी म्हणजे ताका ताळतंत्र कांय ना. हांवें आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन सर तांकांय हांवें व्हरून दाखयल्लें आसा थंय आनी ही ऑल्सो एडमिटेड दॅट येस कॉन्ट्रॅक्टर सारकें काम करना. सो तांचेर मॉनिटरींग दवरपाचें कितें तरी एक तुमी येवजण करची जाणे करून जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात उदो कोण तरी सांगलें फोडून गेलो म्हणून जाल्यार तांचेर एक नियंत्रण दवरून तें काम सारकें करता अशें तुमी पळोवन घेवचें. मिटर रिडरांचे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आशिल्ले सगळेच उलयले
की तांकां पर घेवपाक जाय म्हणून फाटीं तुमी 130 140 लोकांक घेतले 100 जाण उरल्या 100 जाणांक टेम्पररी स्टेटस नाल्यार वर्क चार्जा अंडर घेवप खूब गरजेचें आसा कित्या खातीर तातूंतले थोडे जे 11 वर्सां बी काम केल्ले आसा दे हॅव क्रॉस द एज ऑफ 45 कोण 50चेर पावला सो आतां परत तांकां कोण नोकरी दितलो अशें आमकां तरी दिसना आनी त्या खातीर तांकां परत ह्या डिपार्टमेंटानूच एब्जॉर्ब करून तांकां वर्क चार्जा अंडर नाल्यार कित्याक मागीर तांकांय सेक्युरिटी एक आज तांकां सेक्युरिटी ना जाल्यार आज तांचें वातावरण भयाभीत जालां अशें म्हणजे आपल्याक काडत काय केन्ना कितें करत काय आनी पयरच्या निर्णया मागीर तर आनी तांकां हें जालां म्हणजे पयरचो ऑनरेबल सीएमान जो निर्णय घेतलो आनी म्युनिसिपल स्टाफ ताका हें केलो टेम्पररी स्टेटस दिलो ताच्या मागीर तांकांय दिसता की आमचेय भितर काम जावचें म्हणून आनी म्हाका मंत्र्या कडेन एक विनंती की एक सिंपथेटीक हाजेर तांकां घेवचें कित्याक खुबशे जाण 45 क्रॉस जाल्ले आसा तांकां परत खंयचो गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना नाल्यार प्रायवेटा कडेन बसून ते गेले जाल्यार तांकां तसो जॉब मेळूंक शकना सो तांची मागणी तुमी आयकची आनी ती घेवची अशें मागता आमकां स्टेशन ऑपरेटराची खूब शॉर्टेज आसा ते स्टेशन ऑपरेटर तुमी आमकां दिवचे आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स खूब तुमी अपग्रेड केल्ले आसा ताच्या खातीर तुमचे धन्यवाद म्हणटा थोडे जे उरल्या ते बी इस्टिमेट करून जाता तितले बेगीन ताजे नवे घालचे नाल्यार अपग्रेड करचे अशें मागता आनी हाजेर रिन्युएबल एनर्जीचे उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीनूच आमी मांडिल्ले की आमची वास्को म्युनिसिपालिटीज नवीनूच जाल्या ताका तुमी पयलीं स्टार्ट करपाक दिलें सगळ्यांनीच उलयलें की आमच्यो गव्हर्मेंट बिल्डींग ज्यो आसा आमीच सुरवात करचें म्हणून तांकां हें करपा खातीर तेन्ना आमची म्युनिसिपल बिल्डींग जी आसा एक नवी जाल्ली आसा एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून तुमी म्युनिसिपालिटीचो जी बिल्डींग आसा ती घेवची अशें म्हणटा मागणें मागता आनी बसचे पयलीं मंत्र्या कडेन खरोखरच एक निवेदन करता सगळ्यांचे कामां तुमी करता ती पळोवन आमकांय खूब आशा जाल्या आनी त्या खातीर तुमी आमकांय फाटीं दवरचें न्ही वास्कोकारांक फाटीं दवरचें न्ही आनी वास्कोकारांकूय जाता तितले बेगीन ही सगळी कामां करून दिवची देव बरें करूं तुम्ही पळयतात GNH हो गया शुरू पहला सेमेस्टर सीनियर सामने नर्वस प्रेशर लेक्चर्स हैंगआउट्स लेट नाइट रील्स मस्ती वाले ये अपने व्हील्स पहले प्यार की पहली राइड slowly slowly matching vibe Activa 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 First love बोले तो Activa आओ करें try एक नया पाथ Click your first, make your mark new friendship का पुराना यार let's go cruising in a new avatar la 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 smart key and smart away go freewheeling and fly away Activa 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 first fight बोले तो Activa life को दो new start make a move in the world Cool and smart हर सफर का happy part Activa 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 Activa